तियात्राचे मातशे सांगशी स्टोरी किदें? स्टोरी इज द फॅमिली स्टोरी. होय, आनी फॅमिली म्हणजे थंय त्या घरांत सून आसता, चेडो आसता, माय आनी पाय, आनी तांकां एक सर्वंट आसता. सर्वंट आसता आनी तेज्या माय आनी पाय ल्हानपण आसताना पयलेलो आसता. होय, तेजो आवय बापूय सोंपता एक्सिडेंट. होय, ती सून जी येयलेली आसता ती शिकलेली नासता, पूण ती एका सोयरीकारान तेका सोयरीक केलेली आसता. आनी सोयरीकाराकूय खबर आसना ती सून शिकल्या वो ना. सो ती सून फट मारता. हय, फट मारता आनी ती कादर जाता त्या घरान. आनी मागीर ते सासू मागीर म्हणटा तूं कामाक बस, तूं शिकला आतां इतलें एम कॉम केलां. बरें म्हणून तेजो एक बॉयफ्रेंड आसता त्या सुनेचो ते कॉलेजीन, आनी थिंगासर ते कामाक वयता म्हणून सांगता. आनी मागीर लेट येता, सो तेंचे एफेर चलता. घोवा कोमता, ते घोवा लोक सांगता तशी. बाकीचे सांगनाका, बाकीचे लोकांक पोवनी आनी येवनी. सो हे कितलावो तियात्र, कितले तियात्र बरयल्या तुवें आतां पासून? हो म्हाजो तिसवो, 30th शो खूब केल्या मरे. कॉम्पिटिशन ओ किदें, कॉमर्शियल ऑल्सो? ना, कॉमर्शियल आमी केन्नाय करता, चडशे कॉम्पिटिशनाक करता आनी गांवांत करता. आमच्या तालिगांव? हय, तालिगांव. कॉमर्शियल थोडे पार्ट केले आमी, आमी इवन दिल्ली पासून केले अशे. हय, रॉंग नंबर. तियात्र आयचो तियात्राचे नाव किदें? आयचो तियात्र मोग आनी विश्वास. लव अँड फेथ. फेथ, लव अँड इफ देर इज लव अँड तियात्र. आनी फाटल्या तियात्राचे नाव किदें तुमचे? फाटले कॉब्जो. किदें? कॉब्जो. कॉब्ज कॅप्चर? या, कॅप्चर. बरें, आनी त्या पयली रॉंग नंबर आहा. रॉंग नंबर, प्रायज मेळ्ळो. प्रायज विनींग. तियात्र तालिगांवांत कितले सुमार तियात्रीस आसतले? तालिगांव खूब आसतले. होय, कमर्शियल ऑल्सो? कमर्शियल देर आसता. आनी बाकीचे शो खूब जाले. मेन चॅलेंज तुमकां कितें तियात्र बसोवपाक, घडोवपाक? मेन चॅलेंज इज टायम. टायम खूब जाय न्हय प्रॅक्टीस? टायम खूब जाय आनी सॅक्रिफायस. एक्टरांनी जायतें सॅक्रिफायस करचें पडटा. टीमवर्क, टीमवर्क, टीमवर्क. इफ देर इज टीमवर्क देन सक्सेस इज युअर्स, अदरवायज. तुजे इस्पान खंयचो गांव तियात्रांत सारके फुडें आहा? साश्टी सोडून. हा, साश्टी सोडून तिसवाडी. ऑर तिसवाडी जायते आहा, कालंगूट आहा, इवन रिबंद. चल चल चल, बरें. थँक्यू सो मच. थँक्यू.